मोगाच्या न्हू आयच्या दिसा आमी उत्पत्ती पुस्तकांतलो पयलो अध्याय वाचया. संवसाराचें रचप. आरंभाक देवान आकाश आनी पृथ्वी रचली. पृथ्वी निराकार आनी रिती आसली. आदी सागराचेर अंधकार भरून आसलो आनी दैवीक वारे उदकाचेर मारताले. देवान म्हणलें, उजवाड जावं, आनी उजवाड जालो. देवाक उजवाड बरो दिसलो. देवान उजवाड काळोखांत विंगड केलो. देवान उजवाडाक दीस आनी काळोखाक रात म्हूण नांव दिलें. सांज जाली, सकाळ आयली, हो पयलो दीस. देवान म्हणलें, उदकाक 2 वांटे करूंक उदका मदीं एक अंतराळ जावं. आनी तशेंच जालें. देवान अंतराळ केले आनी अंतराळा सकयलें उदक अंतराळा वयल्या उदकांत विंगड केलें. देवान अंतराळाक आकाश म्हूण नांव दिलें. सांज जाली, सकाळ आयली, हो दुसरो दीस. देवान म्हणलें, आकाशा पंदलें उदक एके सुवातेर जमा जावं आनी सुकी धरण दिसूं. तशेंच जालें. देवान सुके धरणेक भुमी आनी उदकाचे राशीक दर्यो म्हूण नांव दिलें. आनी देवाक तें बरें दिसलें. देवान म्हणलें, भुमी वनस्पती उत्पन्न करूं, सर्व जिनसांची बीं दितली झाडां आनी बियो आसलेल्या फळांचे रूख उत्पन्न जावं. आनी तशेंच जालें. भुमीन वनस्पती उत्पन्न केली. सर्व जिनसांची बी दितली झाडां आनी बियो आसलेल्या फळांचे रूख जाले. देवाक तें बरें दिसलें. सांज जाली, सकाळ आयली, हो तिसरो दीस. देवान म्हणलें, दिसांत रात वेगळी करूंक आकाशाचेर दिवे जावं. काळ, दीस आनी वर्सां दाखोवंक ते उपकारूं. पृथ्वेक उजवाड दिवंक आकाशाचेर ते दिवे आसूं. आनी तशेंच जालें. देवान 2 व्हड दिवे रचले. व्हडलो दिवो दीस चलोवंक आनी धाकटो दिवो रात चलोवंक. आनी नेकेत्रांय ताणें रचलीं. पृथ्वेक उजवाड दिवंक, दीस आनी रात चलोवंक आनी काळोखांत उजवाड वेगळो करूंक देवान तांकां आकाशाचेर घाली. आनी देवाक तें बरें दिसलें. सांज जाली, सकाळ आयली, हो चवथो दीस. देवान म्हणलें, उदक प्राणियांनी भरूं आनी सुकणीं भुमी वयर अंतराळार उबूं. आनी तशेंच जालें. देवान सर्व जिनसांचे व्हड व्हड माशे आनी उदकांत हिंडांनी भोंवतले प्राणी रचले. आनी सर्व जिनसांची पाकाट्यांची सुकणीं रचलीं. देवाक तें बरें दिसलें. देवान तांकां आशिर्वाद दिवन म्हणलें, वाडा आनी चडा, दर्याच्या उदकांत भरा आनी सुकणीं पृथ्वेचेर उदंड चडोव. सांज जाली, सकाळ आयली, हो 5वो दीस. देवान म्हणलें, पृथ्वेचेर सर्व जिनसांचे प्राणी उत्पन्न जावं. जानवरां, जीवदाळी आनी रानवट मोनजाती. देवान सर्व जिनसाच्यो रानवट मोनजाती, जानवरां आनी जीवदाळी रचल्यो. देवाक तें बरें दिसलें. आनी देवान म्हणलें, आमच्याच रुपाचो आनी आमच्या सारक्याचो मनशाक आमी करुया. दर्याच्या मासल्यांचेर, अंतराळाच्या सुकण्यांचेर, जानवरांचेर, सर्व रानवट मोनजातींचेर आनी धरणेर चरतल्या सर्व जीवदाळींचेर मनीस अधिकार चलो. देवान मनशाक आपल्या सारक्याचो रचलो. देवाच्या सारक्याचो ताका रचलो. दादलो आनी स्त्री तांणी तांकां रचली. देवान तांकां आशिर्वाद दिलो आनी म्हणलें, वाडा आनी चडा आनी पृथ्वी भरा आनी ती तुमच्या अधीन हाडा. दर्याच्या मासल्यांचेर, अंतराळ्याच्या सुकण्यांचेर आनी पृथ्वेचेर जियेतल्या सर्व मोनजातींचेर अधिकार चलया. आनी देवान म्हणलें, आपले सगळे पृथ्वे वयली सर्व बी दितली झाडां आनी बियो आसलेल्या फळांचे सर्व रूख तुमच्या खाणा खातीर हांव तुमकां दितां. आनी सर्व रानवट मोनजातींक, अंतराळाच्या सुकण्याक आनी धरणेर चरतल्या जीवदाळींक, जिवाचो स्वास आसलेल्या सर्व प्राणियांक, सर्व जिनसांचे तण आनी झाडां खाणा खातीर दिता. आनी तशेंच जालें. देवान आपणें केल्लें तें सगळें देखलें. तें ताका भोव बरें दिसलें. सांज जाली, सकाळ आयली, हो 6वो दीस.